सध्या एट प्रेजेंट आसा आमचो शिरोडा मतदारसंघाचो जो आमचो ग्राउंड आसा काराय, जो ग्राउंड जो आमचे लोकल्सांनी हो फॉर्म केल्लो तयार केल्लो आनी आयज हो आमदार तेजे दोंगर वयर आसा। आमदार थंय सुभाष शिरोडकर वयर रावता, WRD मिनिस्टर, आनी पंचायत पळयता। सांगपाचो मेन मुद्दो म्हणल्यार हे ग्राउंडाचें नांव जावन आसा नेताजी सुभाषचंद्र बोस, पूण आयज ते नांवाचें हे डिसरिस्पेक्ट हो आमदार सुभाष शिरोडकर कशें करता तें पळया। कित्याक हो टुर्नामेंटा हांगा येता, पयलीं कशें आसल्यार टुर्नामेंटाक अमकी रेट आशिल्ली। फाटल्या दिसा आर्जीचो बोवाळ भंयान तेणे आतां टुर्नामेंटाचो रेट भरपूर वाडिल्ले आसा। पूण मेन मुद्दो सांगपाचो आमचे जो नॅशनल फ्रिडम फायटर नेताजी सुभाषचंद्र बोस, तूं मुझे खून दो म्हणजे तुमी आझादी दूंगा हो सगळ्यांनी आमी तेजो नारो पळयला। पूण ते नांवाचें टोटल डिसरिस्पेक्ट कशें आसा तें पळया। म्हाजे फाटल्यान तुमकां नांव दाखयता तें खंय तरी हे व्हाळ हो व्हाळ आनी तेजी तुमकां नांव दाखयता मुद्दम दिसता न्हू, नेताजी सुभाषचंद्र बोस आनी फुडें मागीर क्रीडा मैदान म्हणल्यार तेजे नांवाचें कशें डिसरिस्पेक्ट तें पळया। तो वयर तें नांव तें फाटल्यान 2 स्टँड आसा तेजें नांव आशिल्लें। म्हणल्यार हे जे आमचे दिल्ली हायकमांड ह्यो पार्टी आनी हे लिडर हेणी फक्त गोंयकारां फटयल्लें आसा, जावं ते स्पोर्ट्सां फटयल्लें आसा, जावं ते आमचे कामां आमचे कंपनीनी कामां तितून फटयल्ले आसा, जावं बाकीचे वेगवेगळे इश्यूचेर तेणी आमकां फटयल्ले आसा। आनी जो खूब दुख्ख दिसता कित्याक अशी आयज शिरोड्या मतदारसंघात जाता। म्हणल्यार हेंकां कांयच ना, हेंकां फक्त आपली सत्ता भोगपाची, सत्ताच तेंकां सत्ता आनी पयशे कशे बोल्सां भरपाचे, आपली बँक बॅलन्स हेंच तेंकां, जावं विजन जावं हे मतदारसंघाक कितें करपाचें ना। पूण आयज आमी प्रत्येक इश्यूचेर आवाज काडटा म्हणल्यार खंय तरी तो जागो जाला आनी मातशें दिसा आतां हांगा थंय नाचता। पूण हो जो फाटल्यान जो टोटल डिसरिस्पेक्ट आसा इज शेमफूल एक्ट। थँक्यू।